Yeah. दुसरीच घेऊन होता असं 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 ना कमी झालं ना त्याचं नाही आमच्या रिकॉर्डिंग मध्ये इनॉग्रेशन करचे पडलेले आसा आनी सांगला तशें थर्ड रिटेनिंग वॉल रामनगर आणि कंटिन्युअसली जे गरजेची कामां जी आसात आमचे फ्रेंड संजू सिंगापूरकर तेंची सगळी फॅमिली सिंगापूरकर फॅमिली आनी सगळे विश्वजीत तेंची फॅमिली आसली आनी पावसान हो गेल्या फावटी रिटेनिंग वॉल जो आसा तो कॉलेप्स जाल्लो आनी ताका लागून मेन रोड केन्ना घसरून वतात ताका लागून सगळ्यांक भंय आशिल्लो कंटिन्युअसली सिंगापूरकर आमचे कडेन फॉलोअप करतालो विश्वजीत म्हाजे कडेन कॉल करून फॉलोअप करतालो जे काम आमी फावंडेशन घातलेलो आसा आनी बेगींतल्या बेगीन हें काम कंप्लीटूय जातलें सो सांगला तशें आमी गरजेची कामां आमच्या रामनगरान जी आशिल्ली बारीक बारीक कामां पूण गरजेची कामां ही आमी आयज सुरवात केलेली आसा बेगींतल्या बेगीन हें कंप्लीट करतले फक्त उद्यो सांगतना मातशें म्हाजें सुचलेलें की आमी 15 कामां सुरवात केल्या म्हणून पूण आत्तां म्हाका अपडेट मेळ्ळो की ह्या फावटी आमी 27 वर्क्स घेतलेले आसा पंचायतीन की खरेंच पंचायतीन सगळ्यांक ताळयो मारून पंचायतीचे खरेंच कॉन्ग्रेच्युलेशन्स म्हणपाक जाय आनी हांगा पंचायत मेंबर नयना नायक तेणेंय एफर्ट्स घेतलेले आसा ही सगळीं कामां फुडें व्हरपाक लागून तशीच म्हजी एक्टीव पंचायत रेशमूग पंचायत अंडर द लिडरशीप ऑफ सुस्मिता पेडणेकर आनी सगळे पंचायत मेंबर बरे तरेन काम करता सगळ्या वॉर्डांनी रेशमगुसान ही कामां जाल्लेली आसा हांव खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता तेन्ना आनी म्हज्या सगळ्या स्थायीक लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्या फाटिंब्यान सगळीं कामां फुडें गेल्या म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू रिटेनिंग वॉल म्हणजे एक एक करून टप्प्या टप्प्यांनी जी बारीक कामां आसा बारीक लोकांची कामां आसा हें सुद्दां काम करप आमच्या पंचायतीचें आमचें प्राधान्य आनी ताका लागून आयज कंटिन्युअसली ज्यो रिटेनिंग वॉल ह्यो सगळ्यो एक लायनीन आमी घेतल्या सांगला तशें चवथीच्या पयलीं आमी कंप्लीट करतात रामनगर बेतीं हांगा जी कामां आसा मॅक्सिमम कामां आमी आसा ही कंप्लीट केलेली आसा आत्तां हांव एक नालाचें उलयतां तो नालो आमकां हांगा सायडीन तुमकां पळोवपाक मेळटलो म्हणजे हाजे लेंथ जवळ जवळ 1 किलोमिटर आसा आनी हो सगळो मॅक्सिमम नालो आमी घेतलेलो आसा जे करून हे सगळे दोंगराचें उदक आसा तें पयलीं नाला सारको नासल्या कारणान लोकांच्या घरान वतालें रस्त्यार भरताले तो आयज तें जायनासतना सुरळीतपणान एकूच सायड कंप्लीट जालें अजून पूण बऱ्या तरेन सगळें उदक जें आसा दोंगराचें हें मांडवी नदयेन वयता आनी आमच्या स्थायीक लोकांक कांय त्रास जायना हांव आनी एकदां म्हज्या पंचायतीक म्हज्या स्थायीक लोकांक देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडलीं सुद्दां जी कामां उरल्या ती लोकांनी आमचे कडेन पावोवपाची आमी कामां करपाक हांव म्हजी पंचायतान कामां करपाक लागून आमी निवडून आयिल्ले आसा आनी एक एक करून सगळीं कामां आमी जाग्यार घालतले इतलें हांव तुमकां आश्वासन दिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू तसेच सरपंच आमचे गांवचे तसेच पंच मेंबर आतां पळयता जाल्यार आमचे MLAचे वॉट्सॅप फेसबूक पळयत जाल्यार सगळ्याक डेली इनॉग्रेशनाच दिसता खंयचो तसो ब्लँक असो दिसना दीस इल्ले दिसा
आमी जाणा त्या हिशोबान 700 कोटीची खंय ऑलरेडी कामां जाल्या सालिगांवांत आनी 300 कोटीची खंय कामां उरल्या तिवूय इलेक्शना पयलीं म्हणजे रिजल्ट हे डिक्लेअर जावच्या पयलीं 300 कोटीची जातली आनी तशेंच हांगा तेणें हे पळय फाटींच एक जाले म्हयनोभर 1 कोटीचे इनॉग्रेट केल्लो आमी तशीच तेणें आतां सांगला तितून तशेंच वयर आतां ग्रावंडार आनी काम चालू हें जावपा लायटीचें आनी इनॉग्रेशन जावपाचें आसा म्हणजे तेणें जवळ जवळ इतकी कामां केल्या म्हाका दिसता 40 आमदारां पेक्षा तेजे सुबेज आसतले कशें दिसता म्हाका कामां पळोवंक गेल्यार कित्याक डेली टीव्हीर आसात खंय ना खंय नाल्ल फोडटाय चालूच आसा हें सांगून म्हाजें 2 उतर सकाळपासून आमी आमचे MLA जे आसा पळय सकाळपासून इनोव्हेशन करीत आसा तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें तशें ते काय आसता तेंचो टर्म स्टार्ट जाल्ल्या पासून तें काम चालूच आसा तेंचें आनी आतां ते ह्या फुडें बी करतले आनी येणारो जो काळ आसा 2027 आसा पळय न्हू आमी तांकांच पळयता की ते फुडें येवन ते सगळ्यांची कामां करतले तशें म्हणून सगळ्यांचे हांगा जे ग्रामस्थ हांगासर प्रेजेंट जाल्या तशें आमचे MLA सराक हांव थँक्यू वेरी मच म्हणटा तशें ग्रामस्थांक हांव थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी तुमकां मिडियाकूय थँक्यू वेरी मच